हॅलो एवरीवन एंड वेलकम बॅक अगेन. सो सकाळ जाली एंड मॉर्निंग रुटीन हांव तुमचे बरोबर शेअर करता. आयज सिंपलसे डोसा आसले बिकॉज बॅटर उरिल्लो आसलो म्हाजो. 2 दीस पयलीं हांवें डोसा केल्ले, सो भरपूरसो बॅटर उरलेलो तो हांवें फ्रिजान दवरलो. म्हटलें आयज यूज करया. आनी फ्रिजान कॅरट कॅप्सिकम एक क्वॉन्टिटीन उरलेले, ते बेश्टे उडोवन दिवपाक नाका म्हणून जे कितें वेजिटेबल्स आसले ते बरे फायनली चॉप्ड केले आनी अशे डोसाचेर घालून वयर चीज स्प्रेड केली. बिकॉज चीजी पिझ्झा म्हणटा हांव, सॉरी, चीजी डोसा खूब लायक जाता म्हाका विथ कोकोनट चटणी. फ्रेंड्स, आमच्या महाराष्ट्रान आनी गोवान चडसो हो म्हटल्यार ब्रेकफास्ट म्हणटात ते हेल्दी ब्रेकफास्ट, लायक पोळे आसप नाल्यार घावणे म्हणटा आमी, विथ कोकोनट चटणीच आसता चड करून. आनी एक तुमकां सांगो की सपोज असले पोळे आसा आनी ताज्या बरोबर अशें शेळें चिकन बीन आसलें खूब बरें लागता. केन्नाय तुमी खावन पळयात. सो आयजचो हो म्हाजो ब्रेकफास्ट आसलो आनी मॉर्निंग रुटीन म्हाजें जातकूच आयज हांवें प्लॅन केल्लें की आयज एक पार्ट क्लीन करून घेवपाचें, एक कॉर्नर. फ्रेंड्स, म्हटल्यार हांव एक कॉर्नर घेता क्लिनींग बीन करपाक. सो आयज चिंतलेलें हांवें देवघर क्लीन करपाचें. हो म्हाजो शुक्रारचो व्लॉग आसा. म्हाका मातसो टायम लागलो अपलोड करपाक बिकॉज 1-2 दीस बिजी आसलें हांव. ते बिजी कित्याक लागून आसलें तें हांव तुमकां सांगतलें. बट येस, आयज म्हटलें चिंतलें की देवारो जो कितें आसा पळय तो क्लीन करपाचो. बिकॉज ऑलरेडी आफ्टर 3 मंथ्स हांव हांगा हात घालता क्लिनींग करपाक. सो जितले कितें देव आसले देवाऱ्यान तांकां सगळ्यांक सकयल काडलें आनी बरें क्लीन पुसून बीन घेतलेलें हांवें. सॉरी, ते क्लीन करच्या पयलीं देवारें बीन सगळो देवारो आमचो आसा पळय तो सगळो क्लीन करून घेतलो. बरो कपडो आसा तो हांव कपडो देवाच्या रुमानूच दवरता थंयचे क्लीन करपाक. सो अशें म्हणटात की शुक्रार दीस देवाऱ्याचे देव बीन आमी काडून तांकां बरें धुवन क्लीन बीन करूं येता. सो ते दीस शुक्रारूच आसलो, ताका लागून हांवें चिंतलें की आयज दिसूय आसा आनी म्हटलें हो कॉर्नर म्हाका क्लिनूय करपाचो आसलो. सो ताका लागून 1 बाय 1 सगळें काम हातीन घेतलें. देवारो केन्नाय क्लीन करता आसतना पयलीं बेश्टो सुको कपडो घेवन जितली बीन कितें धूळ आसा ती फक्त झाडून घेवपाची. केन्नाय चुकोन झाडू घेवन झाडूंक जायना, सान मारूंक जायना देवाऱ्याचेर. बिकॉज ते बरें दिसना, कशें दिसता. बिकॉज सान आमी मारता आसतना जमनीचेरूच मारता आनी ती झाडू काडून आमी सपोज देवाऱ्याक बीन यूज करता जाल्यार आमच्याच मना कडेन कशें तरी जातलें सो केन्नाय मातशें कोळीचें घर बीन आसतकूच थोड्यांक संवय आसा लायक झाडू बीन भोंवपाची, ती केन्नाच करूं नाका. देन येस, ओके. सो थोडें हांवें सगळें क्लिनींग करपाक घेतलें आनी भरपूरशी धूळ मेळ्ळी. बिकॉज आफ्टर हावज वॉर्मींग घर प्रवेश जावन 2-3-4 म्हयन्यांनी हांव हांगा हात घालता काम करपाक. सो जी कितें कॅबिनेटान आयदनां आसलीं आनी कितें वस्तू आसले ती 1 बाय 1 सगळी भायर काडलेली आनी म्हाका थंयचोय पार्ट तो सगळो क्लीन करून घेवपाचो आसलो. देन जितली म्हाजी देवाऱ्याची देवपुजनाची आयदनां आसलीं ती म्हाका धुवन घेवपाची आसली. बट पितांबरीच नासली. सो कितें केलें हांवें, आसूं म्हटलें लक्ष्मी पुजन येता तेन्नाच बरें पितांबरीचें व्हडलें पॅकेट हाडून धुवन क्लीन करून घेवया. सो जाता तशें हांवें व्हडली एक पोती घेतली आनी तातूंत जी कितें देवाची आयदनां आसली ती भितन घातली आनी ताका बरी गांठ मारून एका कोनशाक दवरली सो दॅट धूळ बीन बसोंक जायना. मागीर तुमी पळोवंक शकता की हावज वॉर्मिंगाच्या टायमार हे बारीक बारीक बॉटल्स उरलेले तातूंत आसा लायक चंदन, हळद, पिजर, अष्टगंध, हानी, म्हटल्यार हो बीन जें कितें लागता मध बीन पुजा सत्यनारायणची पुजा करता आसतना. सो हें सगळें साहित्य उरलेलें. सो तें हांवें बेश्टें म्हटलें उडोवन दिवया नाका, बरें दिसना, खंय तरी केन्ना तरी वापरपाक जातलें म्हणून हांवें तें बॉक्सान घालून दवरलें. जायते उजवाती आसले ते बीन एका सायडीन दवरले. म्हाका हांगा एक बरोसो डबो जावो आसलो तितून म्हटल्यार घालून सेट करून दवरपाक. बट कितें आयडियाच मेळनासली आनी तसलें कितें म्हाजे फुड्यान घरान नासलें सो दॅट आय कॅन मेक DIY. बट आसूं म्हटलें सद्याक आतां हांगा दवरया एंड फुडलीं कामां करपाक घेवया. फ्रेंड्स, हांव एक घरान विजीट केल्लें तेन्ना एक 12-13 वर्साचें चेडूं देवारो क्लीन करतालें आनी तेन्ना हांवें पळयल्लें की ती एक फ्रेम काडून अशें हळद पिजर लायतालें. सो हांवेंनूय त्या भाशेनूच मातशें ट्राय केलें. एका प्लेटीन हळद आनी पिजर घेतली, इल्लें उदक घातलें आनी सगळे एक फ्रेम घेवन तांकां हळद पिजर लायली हांवें. तुमी पळोवंक शकता
फ्रेम बीन हांवें देव बीन सगळें पुसून धुवन बीन घेतलेले आनी हळद पिजर लायतकूच मातशें तांकां फॅना पोंदा दवरले बिकॉज उदक घातल्या कारणान पिजर आनी हळद जी आसा हळद आनी पिजर जी आसा न्हू ती ओली आसल्या कारणान ते बेश्टें म्हटल्यार गळोंक जायना म्हणून फॅना पोंदा दवरले आनी मातशें सुकयले. सो सगळ्या देवांची मानावळ केली देवघरान आनी ह्या भाशेन तुमी पळोवंक शकता हो म्हाजो कॅबिनेट जो सगळे मातशे थोडे अशें जाता तशें दवरले. कितले दीस उरतले खबर ना. दिवाळी येयल्ल्या कारणान एक कॉर्नर घेवपाचें डिसायड केलें म्हणून आयज हो कॉर्नर घेतलो आनी तो बऱ्या भशेन क्लिनूय जालो आनी न्हू खरेंच बरें दिसतालें देवघर पळोवन म्हटल्यार खूब क्लीन अशें दिसपाक लागलें. सो देवांची सगळी मानावळ करच्या पयलीं न्हू सायडीन धूप पेटयलो म्हटल्यार दिसपाकूय बरें दिसतलें आनी चड मातसो इंट्रस्ट येतलो देवपुजा बीन करपाक. सो अशें देवारे बीन सगळें लावन घेतलें आनी सकयल पळोवंक शकता सगळें आतां सद्याकात वेवस्थीत दवरलें. हे कितले दीस उरतले खबर ना. देवाक दिवोवात दाखयलो आनी तशीच धूप दीप अगरबत्ती लावन घरान सगळ्या बर पुजा बीन मांडून जितली कितें मांडावळ आसली ती बीन सगळी सारकी केली. कचरो बीन काडलो आनी दाराच्या रांगोळी घालून हो आयचो व्लॉग हांव हांगाच सोंपयतां. आजच्या दिसा खातीर इतलेंच. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू व्लॉगान.